बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्याची येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एको तुमचे सवे असो. येशू ख्रिस्ताचे मोगाच्या भावभयणीनो आयज व्हडा संतोषान आमी सांगता सगळ्या या पवित्र योकरिस्तांत भाग घेवंक तशी आमची भुरगीं आज 11 भुरगीं पयलेच फावटी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवूंक ती वेतात. मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जायते कडेन वयता वाजापा आनी विस्मिता पडोवंक आनी पवित्र योकरिस्तांत एक व्हडली आजाप घडटा विस्मीत घडटा. मुंडो आनी ताका रोस जेजूची कूड आनी रगत जावन बदलता. जेजू कार्य दिव्या ह्या जेवापासून तसेच जेजू सदांच आमच्या सांगत आसा. त्यास जेजूक आमी मेळोवंक आयिल्ली आसतना हे ल्हान भुरग्यां परी आमी जावया. आमचो भावार्थ सांबाळून जी आमी केल्ली भावना बळगून त्यास जेजूचे भोवसणे मागुया. हांव पाकी पदवीदार देव आमची काकळूत करू आणि आमची पातका भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen.
उद्दाराक देवा वर्सां परस पास्काचे परबे वरवीं तुझे परजेचो भावार तुझी वो करताय आमकां तुवें दिल्ली कृपा वाडय असे कसल्या नानान आमी नितळ जाल्या कोण आत्म्या वरवीं आमकां नवो सल मेळ्ळा आनी कोणाच्या रक्तान आमची सोडवण जाल्या ह्या विचारांची फावती समजणी आमकां मेळ्ळो आमच्या सगळ्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना निर्गमन पुस्तकामध्ये वाचन सगळी इस्रायल प्रजा मोइजे आणि आरोना विरोध शीं उलोवंक लागली तांणी मळे इजिप्तान मांसान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावंक आसतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें आसते ह्या सगळ्या जम्यान मरचे खातीर तुमी आमकां ह्या अरण्यात धडल्यात सर्वेस्परान मोइजेक म्हळे हांव तुमकां सर्गाक खावन उंड्यांचो पावस धाडटलो हर एक दिसा लोक आपलो दिसपट्टो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचून ती मुजो खायदो पातात वाना म्हूण पळोवन हांव हे परी तांची परीक्षा करतलो हांवें इस्रायली तांचो शीं आयकला तांकां अशें सांग दीस बुडटना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादोशी उंडो खावंक मेळटले तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुमचो देव म्हूण तुमी वळखतात सांज जातना लवे उबून आयले आनी तांणी तंबाची सगळी सुवात भरली सकाळीं तंबाक भोंवतणी दवाचे धांपण कडले दवाचे धांपण वयर वेतच अरण्याचे भुंयचेर लव्या परी कितें बारीकशे दिश्टीक पडले ते बर्फाच्या पिट्या भाशेन दिसतले इस्रायली तांणी ते देखतच तांणी एकामेकाक म्हळे मान तूं म्हणजे हे कितें ते कितें म्हण तांकां कळत नासले मोइजेन तांकां म्हळे हो तो उंडो सर्वेस्पर तुमकां खावंक दितालो देवाचें उतर तुमचो जवाब सर्वेस्परांतले हांव उलासता सर्वेस्परांतले हांव उलासता
जुवावांच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करूया, कित्याक मोग देवा थाव येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करीत नासल्यान देवाची वळखच ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लागचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाड देवान आपलो मोग आमचे ते उगडाको केलो. मोग हान तूं आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बगर देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्ल्यान. मोगाच्या न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणीय मनशान देवाक केन्नाच पळयलो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचे मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलो सात मोग आमकां दिला. हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां राजवट मेळ्ळा. बापान आपल्या पुताक संवसारांतूं सडवंतार कसो धाडलेलो ताका आमीच देखला. आमी बरगट करतांय ह्याच विशांत. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता त्याचे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. आशेर देवाक आमचेर असलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देवाचे उतर. सर्वेश्वर तुमचे सभे असो.
तितल्यार सुदैव एकामेकाक वादविवाद करून उडाले आणि आमकां आपले मांस खावंक दिवचे जाल्यार कशे देखून जेजून तांकां सांगले सदस हांव तुमकां सांगता तुम्ही मनशाबुलाचे मांस खाल्ले करीत आणि माझे रगत पियेले करीत तुमचे थंय जीव असचो ना जो कोण म्हजे मांस खाता आणि म्हजे रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा आणि निमाण्या दिसा हांव तांकां जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता जसे जीवन बापान म्हाका धाडल्या आनी बापा वरवीं हांवूय जियेता तशे जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो हो म्हजो सर्गांत हांव देंवल्लो गुंडो तुमच्या पुर्वजांनी खेळलो ह्या उणब्या बरी ते म्हूण फावले जो कोण हो गुंडो खाता तो सासणान जियेतलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान राती 2 वरार इगर्जेच्या फादराक फोन आयलो फादरान चिंतले की कोण तरी शीक आसा त्या देखून ताका पिडेस्तांची मागणी जावंक पुरो म्हूण फादरान फोन घेतलो आनी एका कुशीन त्या मनशान सांगले फादर म्हाका न्हीद येना फादर रात जाली म्हाका न्हीद येना फादरान सांगले हांवें न्हिदतालो थंय म्हाका उठयले आतां सांगता न्हीद येनाय न्हिदेची गुळगी आनी न्हिदोंक बस त्या मनशाक सांगले ना फादर सगळे केले कांय जावंक ना आनी फादर दिसताले हांव कितें करूं फादर ताणें सांगले फादर गेल्ल्या आयतारा थंय बरें लांब शर्माव दिलोय आयकून बरी न्हीद आयली आनी एक फावटी तो शर्माव दी आनी बरो न्हिदता पुनर्जीवन जेजू थंय मोगाच्या भाव भयणीनो पास्काच्या काळांत आमी आसा पास्काच्या राती नवो उजो आमी आशिर्वादीत केल्लो आसा नवी उदक आमी आशिर्वादीत केल्ली आसा पास्काची वात आमच्या मदीं आसा तशेंच आमची घरां याजकांनी आशिर्वादीत करून सगळ्या कडेन नवेपण आमकां मेळटा अशें म्हणून आमकां भोगता आनी आमी सगळीं देवाच्या कृपेन नवी जाल्या देवाच्या कृपेन आमी वाडत वेता एक सिस्टर मिसाक तयारी करनासतना ती मिसाक जाय जाल्ली होस्ट दवरताली उंडो दवरताली एका ल्हान भुरग्याक येवन त्या उंड्याक होमो दिलो आनी सिस्टरीन सांगले पळय ह्या उंड्यांत जेजू ना आनी त्या ल्हान भुरग्याक सांगले वय सिस्टर हांव जाणा की ह्या उंड्यांत जेजू ना पूण फाल्यां जेन्ना याजक मीस पेटयता जेन्ना जेजू ह्या उंड्यांत येता तेन्ना म्हजो उमो पळोवन जेजूक भारीच खुशी जातली ह्या उंड्यार म्हजो उमो पळोवन
जेजूक भारीच खुशी जातली. मगच्या भावनीनो सांगत आम्ही जमल्या आज या रुजाई मायेच्या फिरगजीत आणि जायते नवेपण देवाच्या कृपेन आदारान आमकां फाव जाल्ले आसा. 3 वर्सां हांव रोमांत आसलो, शिकतालो आणि जेन्ना जायते वर्सां नंतर ह्या इगर्जेंत हांवें पळयलें की म्हाका भोगलें की हांव रोमांतच आसा. नवसरणी जाल्ली आसा ह्या फिरगजींत आणि थंय बोर्ड बरयलो आसा जुबलेवाचें वर्स. 2000 2025 जुबलेवाचें वर्स आणि ह्या जुबलेवाच्या वर्सांत भायली न्हय भितर तांणी आमकां देवान आशिर्वाद दिले आसा. आपल्या विन्सनार बेसांवांनी आमकां भरयले आसा. तर मगाच्या भाव भयणीनो आयच्या वांजेलांत एकच विशय आमकां मेळटा की देव आमचो मोग करता. सासणाक ताणें आमचो मोग केलो आणि त्या देखून जेन्ना इस्रायल परजा गुलामगिरीत आसली, रडताली, देवाच्यान तांचे दूख तांचे कश्ट पळोवंक जावंक ना. त्या देखून देव सरकारतावन तांचे मदीं आयलो आणि तांचे मदीं तो एक जाता. आणि जेन्ना इस्रायल लोक निर्गमन पुस्तकात आम्ही आयकल्या जेन्ना इस्रायल लोक भासायल्या गांवांत गुलामगिरीच्या गांवांत भासायल्या गांवांत वेताना त्या लोकांक भूक लागता, ताण लागता. भूक आणि ताण सदांच मनशाक लागता. कित्याक आमी जावन आसा आस्कत मनशां. त्या देखून देवान तांचे पासून सर्गाक हांव उडटो दिलो. आणि ह्याच्या निर्गमंत वाचपाक आयकल्यार लोक विचारतात हे कितें. आणि तांची पोटां भरूंक देवान सरकार थावन तांकां उंडो दिलो. आणि उंडो खावन लोक कितें करतालो, उंडो खावन तो जियेलो आणि उंडो खावनच तो बलिश्ट जावन तो लोक भासायल्या गांवांत गेलो. तशेंच आमी पळयता नव्या करारांत जेजू जावन आसा सर्गांत थावन देवन आयलो उंडो. सांत आगोस्तीन आमकां सांगता की बायबलांत केंद्रबिंदू कोण जावन आसा. पवित्र बायबलांत केंद्रबिंदू जेजू क्रिस्त जावन आसा. तो सांगता हो नवो करार जो आसा पोरण्या सोल्यांत लिपोवन आसा आणि नवो पोरनो सोल्लो नव्या सोल्यांत संपूर्ण जाता. आणि त्या देखून पास्काच्या राती पोरण्या कराराची तशीच नव्या कराराची वाचपां आमी वाचल्या आणि तांचो एक संमिलन जालो. कित्याक पोरनो करार आणि नवो करार हाचे मध्ये केंद्रबिंदू जावन आसा जेजू क्रिस्त. तर मगाच्या भाव भयणीनो कशा भशेन देवान आमचो सगळ्यांचो मोग केलो. त्या देखून जेजू खुर्सार मेलो. एक ल्हान प्रश्न विचारता आमच्या भुरग्यांक. जेजू खंय याजक जालो. वेर डीड जीसस बिकम अ प्रीस्ट. खंय जेजू याजक जालो. भुरगीं सांगत आसल्यार मागीर पॉयंट सांगूंक जाय. जेजू खंय याजक जालो. जेजू खुर्सार याजक जालो. जेजू याजक म्हणयेचो न्हय, तो एक याजक जावन जल्मूंक ना. तो देवाचो पूत जावन आसलो आणि तो जेजू क्रिस्त आमचे मध्ये येवन मनीस तो जालो, खुर्सार तो मेलो. ताच्या मरणा वरवीं ताणें आमकां जैत दिले, पातकांचे आमकां सोडयले. जेजू खुर्सार याजक जालो. जेन्ना जेजू मरण पावता आमी पळयता पोरण्या देवळाचो पडदो पिंजता. कित्याक आनी मुखार जेजू जावन आसा याजक, जेजू जावन आसा बलिदानाचो मेंढरो, जेजू जावन आसा आल्तार, जेजू जावन आसा आमचे सर्वस्व. तो जावन आसा मुनियारी बापा आणि आमच्या मध्ये देवानी आमच्या मध्ये तो मुनियारी जावन आसा. त्या देखून हर एक याजक जेजूच्या नावान तो आसा. जर तर जेजू ख्रिस्त ना तर आमच्या याजकपणाक अर्थ ना. त्या देखून हर एका विसाच्या बलिदानांत हो खुरीस आमी दवरता. फाटल्यान आमी खुरीस दवरता. कित्याक हे जावन आसा आमकां उगडा सांगता जेजूच्या सॅक्रिफिसाचो. आनी एक प्रश्न विचारता, हर एका विसांत जेजू मरता की ना. हर एका विसांत जेजू मरता की ना. हर एका विसांत जेजू मरना. कित्याक एकच फावटी तो मेलो
आणि कोण आसा ह्या पवित्र येवकरिस्तांत पुनर्जीवन जाल्लो जेजू येता आसा. आणि त्या देखून आम्ही म्हणटा येवकरिस्त मागण्यात म्हणटा एकदा बली जावन मरलेलो तो मरना पण सासनाक आसा जिवो. मगच्या भाव भयणीनो, जायते फाटी आमी कितें वयता देवाथान आमी पयस वयता, पूण देव कितें करता आमकां ताच्या लागीं तो हाडटा, ताच्या लागीं हाडून तो आमकां प्रयत्न करता. तो जावन आसा बरो गवळी. रोमांत शिकप जाल्या उपरांत म्हाका आशा आसली की हांवें लिस्बनाक वचूंक जाय, पोर्चुगलाक वचूंक जाय. हांव आनी एक याजक आमी दोगांय रोमांत हांव लिस्बन ह्या गांवांत गेल्या. आणि जेन्ना हांव फ्लायटांत हांव देंवलो, हांवें लिस्बन गांवाच्या धरणीचो हांवें उमो घेतलो, जमनीचो हांवें उमो घेतलो. कित्याक आज हांव एक क्रिस्तांव जावन आसा, आज हांव एक याजक जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तांव मिशनरी भाव आनी भयणी पोर्चुगल गांवांतून आमच्या भारताक आयली आणि तांणी जेजू क्रिस्ताची वळख आमकां दिली. त्या देखून आमी आज क्रिस्तांव जावन आसा. आणि त्या देखून तांच्या उगडासाक ती पवित्र जमीन म्हणून सांगून हांवें उमो घेतलो. उमो घेतल्या उपरांत आमकां एक आशा आसली की आमी बेलेम म्हणले एक थोर आमकां पळोवंक आसली. बेलेम थंय वास्को डी गामा आनी जायते जे नावीक आसात तांचे पिंतुरा पेंटिंग थंय आसा, ते वचोवंक आमकां खोशी आसली. म्हजे बरोबर आनी एक याजक आसलो. दोगांय मेळून आमी ट्रेनात गेल्या. आमकां ती भास येनासली, पोर्चुगल भास, पोर्चुगीज भास. आणि त्या देखून ते याजकान 10 मिनटं जाल्या उपरांत सांगले, फादर आमी खंय वचून आसा, आमी उलटा वचून आसा. बेलेम ह्या वाटेन आसा, आमी अशे विरुद्ध वचून आसा. तर आमी सांगले आता वेगी आमी देवूंक जाय. आमी देवल्या. देवल्या उपरांत मुखार आमी पळयले की सांत आंतोनीची इगर्ज आसा. सांत आंतोनी, पादवाचो सांत आंतोनी, तो जल्मलो लिस्बन शहरांत आणि ताची एक इगर्ज थंय आसा. ते बरयल्ले आसा सांत आंतोनी हांगा जल्मलो. त्या फादरान सांगले आमी सांत आंतोनी थंय पयस वयता आणि तो आमकां कितें करना आसा, तो आमकां ताचे कडेन वळून आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते जावन फुरो आमी प्रयत्न करून फुरो, पूण देवा परस आमी वर्तो जावंक जायना. त्या देखून आज सुदैव इसारता जेजूक आयच्या शुभवर्तमानांत कशा भशेन हो मनीस आपले मांस आनी रगत आमकां दिता. आणि त्या देखून जेजू जुवांवाच्या वांजेलांत सांगता की हांव जावन आसा सर्गीत हांव देवलो गुंडो. जावं फुरो ते जाणा आसले की जेजू जावन आसा जुजेचो पूत, मोरयेचो पूत, एका सुताराचो तो पूत. पूण जेजू क्रिस्त तो जावन आसा देवा सांगता देव. पवित्र त्रिदादीचो दुसरो जण तो जावन आसा. देवा सांगता सासनाक तो जियेलो जावन आसा. ताका आरंभ आनी अंत्य ना. त्या देखून आमच्या इस्टराच्या वातेर आमी ग्रीक भाषेचे 2 अक्षर आमी बरयली, आल्फा आणि ओमेगा. म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा आरंभ आनी शेवट आमच्या जिविताक. पूण ताका शेवटच ना, ताका आरंभ आसता. कित्याक तो निरंतर जावन आसा. सासनाक हांव बापा सांगता तो जियेलो आनी आमचे मध्ये तो आयलो जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, कालच्या दिसा आमी आमच्या मिसांत शुभवर्तमान आयकले की जेजून 5 हुंडे आणि 2 मासल्यो घेवन 5,000 लोकांक ताणें जेवण वाडून दिले. आणि हे खंय जावन आले हे 5 हुंडे आणि 2 मासल्यो. जेजू फिलिपाक विचारता, फिलीप खंय तो हाडचे इतल्या लोकांक आमी जेवण वाडूंक? फिलीप सांगता ना जेजू आमच्या ते असाध्य. आणि आंद्रू सांगता की हांगा एका भुरग्या लागीं 5 हुंडे आणि 2 मासल्यो आसात. जेजू सांगले हाड. आणि त्या 5 हुंड्यांनी 2 मासल्यांनी जेजून 5,000 लोकांक वाडून दिले. आमी पळयता जंय ल्हानपण आसा थंय वर्तेपण आसा. जे कितें थोडे आमी जेजूच्या हातांत दिता ते जेजू कितें करता, व्हडले करून दाखयता. 500 वर्सां आदी आनी जायते वर्सां आदी क्रिस्तांव हांगा आयिल्ले गोंयांत हांव.
इतिहास आमकां सांगता की हे क्रिस्तांव जायते कारणां खावन गोंया खावन हांगा आयिल्ले आनी ह्या लागशिल्ल्या खेड्यांनी ते रावले. तांच्या सांगता तांणी कुरीस घेवन आयिल्लीत आनी तांची कोंकणी भास तांणी सोडूंक ना, आपलो धर्म तांणी सोडूंक ना, क्रिस्तांव धर्म जावन आसलो तांचो धर्म आनी जेजूचो कुरीस घेवन ते आयिल्ले. आनी त्या देखून आनीकी कितें करता, आनी आतां जे थोडे आयिल्ले आतां वाडत वचत आसात. जे थोडे असले क्रिस्तांव आता देवाच्या काकुळतीन देवाच्या मजतीन जायते क्रिस्तांव जावन ते वाडत आसात. मोगाच्या भाव आयज आमची घरा भुरगीं जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत पयलीच फावटी घेवंक ते हांगा आयिल्ली आसात. जावं फॉर जायती तयारी तांणी केल्ली आसा, तांच्या आवय बापून जायती तयारी तांकां दिल्ली आसा, भावार्थान तांकां व्हड केल्लो आसा. आनी आमी पळयता की पहिल्या काळार जेजूची वळख नासली. ते लोक विचारताले पवित्र येवकरिस्त म्हळ्यार कितें, मीस म्हळ्यार कितें. त्या देखून इतिहासांत आमकां एक सुकणें मेळटा, आमकां एक पक्षी मेळटा, ताचें नांव फेलिकन. फेलिकन म्हळ्यार एक पक्षी आपल्या भुरग्याक जल्म दिता उदकांत आनी त्या भुरग्यांक कांय नासल्या वेळार हे पक्षी आपले काळीज पिंजोवन आपले मांस आनी रगत ह्या भुरग्यांक दिता आनी मरण पावता. ते फेलिकन म्हणले पक्षी आमी पळयता आयती इतिहासांत. हे पक्षी आपल्या भुरग्यांक पोसूंक, तांकां जीव दिवंक आपणाचेच हार्ते पिंजता, काळीज पिंजता आनी त्या भुरग्यांक खावंक आनी पिवंक दिता. आनी हेच पहिले विचारक वा पहिले बायबल पंडित आमकां सांगतात की हेच घडता पवित्र येवकरिस्तांत. जेजून आपलीच कूड आणि आपलेच रगत आमचे पासून दिले, त्या देखून तो मरण पावलो आणि सासणाक तो आता जीव आसा. त्या येवकरिस्ता वरवीं तो आमच्या सांगता तो जेजू क्रिस्त जीव आसा. मोगाच्या भाव थोड्याच दिसांनी शिवमोगा देशचो एक पाद्री तो मरण पावलो. ताचें नांव जावन आसलें फादर फेलिक्स नोरोन. एका काळार जायती भक्ती गितां ताणें बरयली. ताचो ताळो इतलो सोबीत, इतलो आयकूंक सुमधूर म्हळ्यार ताका कोगुळ म्हणटाले. ही वॉज नोन एज कोगुळ. कोगुळ म्हळ्यार इतलो ताचो ताळो मधुर. जायती जेजू क्रिस्ताच्या मोगार, देवाच्या मोगार, आंवकार मरयेच्या भक्तीन जायती गितां ताणें बरयली. आणि त्या देखून ताची कॅसेटां सगळ्यांच्या मनांत, सगळ्यांच्या घरांनी आयकूंक जायत्या जाणांक आपल्या ताळ्या वरवीं जेजू कडेन ताणें व्हरले. आनी कोणें ताका विचारलें, फादर तुका एक ऑफर आसा, तुवें कितें करूंक जाय, तुवें पिक्चराची कांतारां तुवें कितें करूंक जाय, तुवें गावूंक जाय. कित्याक जायते पयशे तुका मेळटले, त्या देखून तुका एक ऑफर दिलो आसा. तूं कित्याक पिक्चराची कांतारां सांगनाय. राजकुमार आनी जायते जण अशे आसले वाणी, तांचे जायते जाणांक तूं कित्याक तांचे सांगता सांगनाय. याजकान सांगले वेश्या सहित आपली कूड विकून पयशे करता, हांव म्हजो ताळो विकून पयशे करचो ना. म्हजो ताळो जेजू क्रिस्ताची महिमा गावंक, म्हजो ताळो जेजू क्रिस्ताची कांतारां गावंक, जेजू क्रिस्ताची स्तुती गावंक, जेजू क्रिस्ताची महिमा दिवंक मात्र हांव उपयोग करतलो. जे हांव पाद्री आपल्याच जिविताच्या थोड्या दिसांत आसलो, ताणें अनेक पटी ते कांतार म्हणले जय तू जय क्रिस्ता. म्हळ्यार अनेक पटी आपल्या जिविताच्या आखरीच्या दिसांनी ताणें आपलो ताळो जेजू क्रिस्ताची महिमा गावंक, जेजू क्रिस्ताची स्तुती गावंक ताणें उपयोग केलो. मोगाच्या बाबून हो जावन आसा देवाचो मोग. आनी त्या देखून आयज आयच्या वांचनांत जेजू क्रिस्त सांगता, जो कोण म्हजी कूड खाता, म्हजे रगत पियेता, हांव ताचे थंय जियेता आनी तो म्हजे थंय जियेता. जायत्या वर्सांनी 9 वर्सांनी शापोराच्या फेरगाचेर हांव आसलो आनी इस्टरच्या दिसा म्हाका एका जाणटे आवयन फोन केलो, फादर म्हाका कुंभार जाय. हांवें मीस केलें, कुंभार घेवन आवयच्या घरा हांव गेलो आनी ती आवय शीक आसली, उठली, तेदाळास उठली, उठोवन जायते कश्टान ती बसली. हांवें मागणें केलें, तिका कुंभार दिलो
आणि त्या आवयन म्हाका सांगले फादर मातसो बस हांव येता. ती भितर गेली. हांवें चिंतले कितें आपल्यो वखद घेवंक वयता वा गुळी घेवंक वयता वा कितें करूंक वयता. एक 10 मिनटां उपरांत ती आपल्या हातांत एक ब्रेड आनी थोडी चाय करून म्हाका दिली. हांव चिंतून पडलो तिका चलोवंक जायना, पिडेंत आसा, एकलीच आसा आनी उठोवन त्या कश्टान सावकाश उठोवन एक थोडे नाश्तो म्हाका ती कर तिणें दिल्लो. हांव चिंतून पडलो देवान मनशाचो मोग इतलो जाल्यार देवाचो मोग कशें जावंक. त्या देखून आमी पळयता सोम्या तो मोग तुजो आमच्यान वर्णूंक नजो. सागर प्रासवड, पर्वत प्रासवड आणि तो जावन आसा जेजू क्रिस्ताचो मोग. आणि त्या देखून ह्याच मोगाक लागून जायते मिशनरी भाव, जायते मिशनरी भयणी आमच्या गावांत आयली, आमच्या देशांत आयली. ते आमची भास ते नको आसले, आमची संस्कृती, आमचे जेवण, आमचो क्लायमेट कांयच ताची पर्वा करनासतना जेजू क्रिस्ताच्या मोगाक लागून ते आमच्या देशांनी आयले, आमच्या गांवांनी आयले. आणि जेजू क्रिस्ताक साथ दिवन थोडे हांगाच ते मेले, केन्नाय आपल्या देशाक ते फाटी वचोंक नात. तर मोगाच्या भाव म्हणटा आयज ही आमची 11 भुरगीं जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवकाक आयिल्ली आसा. तर जेजू क्रिस्ता बरी ती एक जातली. तशें जेजून आज आयच्या वांजेलार सांगले मुझे मां जावन आसा खरें खाण, मुझे रगत जावन आसा खरें पिवन, आनी जो कोण म्हाजें मांस खाता, म्हाजें रगत पियेता, हांव ताचे तें जियेता, तो मुझे तें जियेता आनी सासणाक आमी एक जातल्या. आमच्या दोतोरीच्या क्लासांत आमी शिकले हांव देवान कित्याक कामकार आसले. देवान 3 कारणां पासून कामकार आसले. ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक, ताच्या सांगता सासणाक आमी जियोंक. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, हो जेजू आमच्या सांगता आसा. व्हडल्यान व्हडले आजापाज ह्या आल्तारार घडटले. उड्डो आनी दाका रोस जेजूची कूड आनी रगत जावन बदलतले. जेजू कार्गा दिल्या की ताची कूड आनी रगत ताणें आमकां दिल्ली आसतना आमी आमकांच मोडूंक, तशा भाशेन जेजून आपणाकच खुर्साक मोडलो तशी आमी एका घोवान, एका बायलेच्या सेवेंत, भुरग्याच्या सेवेंत आपणाकच मोडूंक, एका बायलेन आपल्या घोवाच्या आनी भुरग्याच्या सेवेंत आपणाकच मोडूंक, आनी माय बापूयन आपल्या भुरग्यांच्या सेवेपासून आपणाकच मोडूंक, आनी भुरग्यांनी व्हडले जाल्या उपरांत आवय बापूयच्या मोगांत सेवा करूंक आपणाकच मोडूंक सायजल्ली कृपा दी म्हूण सांगून त्याच क्रिस्ताच्या जेजू लागीं भक्तीपणान मागया. आमेन. प्रीतीच्या सुपुल्या भुरग्यांनो, आता तुम्ही जेजू घेवन वेताना तुमच्यो पवित्र स्नानाच्यो वासावण्यो उसारतल्या. पेटोली वात घेवन जेन्ना तुम्ही बाल्तिमा दिसा तुमच्या आवय बापाय आनी मदन मदनी तुमच्या नांवान पवित्र स्नानाच्यो वासावण्यो केल्यो, तर आता तुम्ही तुमचे तितल्या जो बाबार तुमच्या आवय बापाय आनी मदन मदनी आनी देव संदेशकारांनी दिल्लो बाबार पुनर्जीवनपण जाल्ल्या जेजूचे पास्काच्या वातीचो उजवाड याज्ञिकाच्या हातांतल्यान पेटयतलो. उजवाड घेवन तुमच्या पवित्र स्नानाच्यो वासावण्यो नव्यान जिवो करतलो. ताचे बराबर आमी सगळीं उबी रावून आमचो बाबार आमी उसारतल्या.
मोगाच्या भाव भयणो, जेजू सांगता नवे जिणेची साल आमी धरचे खातीर ताच्या सांगता पवित्र स्नानांत आमकां निकेपिली. त्यापासून प्राचीन काळाची दळवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या कामाक पाठ करून आनी कथोलिक पवित्र सभेंत देवाची सेवा साखळी करूंक उदार दिवन आमी केल्लो भासावण्यो आतां नव्यान करया. देखून सगळ्या काळजान उसारून सांगात, सैतानाक तुम्ही पाठ करतात आणि सगळ्या ताच्या कामाक पाठ करतात आणि सगळ्या ताच्या बुरवण्यांक पाठ करतात. सर्वपदेदार देव बापाक सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणाराक तुम्ही सत्मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत अवकार मोरयेंतावन जल्मलो. ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. हे आमच्या सोम्याक तुम्ही सत्मानतात. बापा आनी पुता तावन उपसरल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुम्ही सत्मानतात. कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे पुनर्जीवनपण आणि शासनाचे जिवीत तुम्ही सत्मानतात. तुमचो वातो पालव्या. आता आमची मागणी आणि गरजो त्यास जेजू मुखांतर एका भुरग्याच्या भावार्था सांगता. लहान भुरग्यामुळे आमची मागणी त्यास बापाक आम्ही मागया. पवित्र सभेच्या सर्व पिढ्यांनी जेजू ख्रिस्त संसाराचो खरो उजवाड म्हूण बापा लागीं मागुया. लोकांच्या घटनेखातीर वावरून तांकां आदार दिवूं. आणि प्रायवताक तुझे कृपेपर आणि ताचे कष्ट धैर्य सोसूंक आदार दिवून मागुया. साक्रामेंट घेऊन तयार केल्या आमच्या याजका आणि टिचरी
देवा आमच्या दयाळा बाबा सगळे बरेपण तुझे नाव उपजता हे लहान भुरग्या सांगता आमची मागणी आणि तुझे मुखार दवरता की तू शांती मागय हे मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. काने काढून पाठीसाला बसावं.
म्हज्या भाव भयणी म्हजें तुमचे बलिदान सर पदिला देवा बापाक मानतात असले जावन मागात सर्वेस्पराच्या मंगळा बापा हाली जल्मल्या तुझ्या भुरग्यांची आणि तुझ्या आख्या कुटुंबाची तेणी पैपासान मानून घे पवित्र स्नानात आमकां नवे जिवीत मेळ्ळा आणि सगळी आम्ही तुका बाप म्हण उलो मारता तर ह्या यज्ञा वरवीं आम्हा समेस्तान तुझ्या शासनाच्या सुखांत वांटो दी म्हण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारूया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बाबा सरकाळी आमी तुका वाकाडूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण आदी करून ह्या उत्तम काळात तुझ्या मोहिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बळी आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा तो संतोषारती जावन तुझे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदा बळी जावन मारलेलो आनी तो मरना पूण सासराक आसाची गो देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादान उल्हासता सगळो संवसार आणि सर्गींचे सळदळवार निरंतरी गायता तुमचे मुखार Pujare
बाबा खरोच तू पवित्र आणि सगळी तुझी रचना तुका वापरता कित्याक तुझे नांव जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सोम्यावरवी पवित्र आत्म्याच्या साक्षीन सर जीव आणि पवित्रपण उपजता उदेंती थांव आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ वेडवणी करच्याक एक आशा परजा तू सवयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आम्ही हे मागणी करता तुका भेटोवच्याक आमी हाटल्यान ती तेणी त्याच पवित्र आत्म्यावरवी तुझ्या पुता आमच्या सोया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत जावच्याक तू पवित्र कर ताची साध्या पाळून आम्ही हो संस्कार समरवता तो पराधीन जालो ते राती ताणे उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आणि मुळे हो तुम्ही समेस घेयात आणि खायात ही मुजी कूड तुमचे पासून समर्पूची तेच परी जेवण जात असताना कालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसाक दिली आणि मुळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासो आणि समेस्त मनशा पासो ते बाळगतले हे म्हज्या उदासाक करा तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणासो आणि सर्गात चढण्यासो आम्ही भक्ती कडेन उदास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळयवन आसा देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बळयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगत सोडल्या तीच बळी आता तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तेजेर तुजी दया दिश्ट घाल आणि तुझ्या पुताचे कुडीन रक्ताय पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आणि जेजू सभे एक कूड आणि एक आत्मो आम्ही जावंक निर्मी तुका भेटलेले सासणीक दान तू आमकां करून आणि असे देवाचे मागे तू भाग्यवंत आमकां मुलीचे तुझे भाग्यवंत बंधुत्वाचे आणि वडील वडील साक्षांचे आणि समेत भक्ता संघात तुवें विंचून काढलेल्या दायजान आमकां वाचून ठेव ताचे विनवणीचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास करता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी दारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या चाकरा लिओ आमच्या भाग्यवान बापाच्या आणि डेरिक आमच्या गवळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आणि मणियाऱ्या बरोबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या पोरचे संगती ह्या संवसारात वाटसुरे तुझे पवित्र सभेक भावार्थांत आणि प्रितीमोगांत धीर कर
तुझे उपजे तुवे एकठांय केल्या ह्या तुझ्या कुटुंबाचे मागणी दयेन आयकून घे. काणवड्या बाप्पा संवसारांत शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया कर. तुझी थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आणि तुझे इश्टागोतींत ह्या संवसाराक अंतरल्या समेस्तांक मायपासान तुझ्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा. क्रिस्तांच्या समया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याचे सुत्राय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या स्वतंत्राची आज्ञा मानून धरून ताणे शिकलेले प्रार्थना दीर्घ घेऊन गाऊया. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सरस काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोशनांत एकल्याक आमकां तुज्या उदार काकलोतीन सर्व पाकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दर लोकांक वळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. पुनर्जीवन जाल्यार जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती द्या.
Os homens de Jesus Cristo, सर्गीत हांव देवलो गुंडो देवाची शेळी संसाराचे पाप काढताती या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी दया करून 4 जण पाद्री येतले आमकां कोम्या दिवंक फुडें 2 आसतले भुरग्यांनी दिल्या उपरांत फुडें 2 आसतले फाटल्या ह्या वटेच्या भायल्याच्या भागाची त्या सुरवातीच्या दारा लागीं वचून ते पाद्री आसतलो थंयच्यान घेवचे कोम्या ह्या वटेचो भाग आहा आनी ह्या दारा लागीं येवन कोम्या घेवचो कारण मध्ये वाट वचोंक ना आमकां तेका लागून तुमी दया करून सहकार करून कोम्या घेवन अशें फाटल्यान या तेजो सहकार करात ನಮ್ಮ ಅನ್ಯ ಜಾತಿಯ ಅಥವಾ ಪಂಗಡದವರು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದರೆ ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ವಿನಂತಿ ಈ ಕ್ರೈಸ್ತ ಪ್ರಸಾದವು ಕ್ರೈಸ್ತ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಕಥೋಲಿಕ್ ಧರ್ಮಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಸಂಸ್ಕಾರವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿದವರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಮೀಸಲಾಗಿದೆ ದಯಮಾಡಿ ಸಹಕರಿಸಬೇಕು ನಿಮಗೋಸ್ಕರ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ Ashita Saka
सर्गीच्या मोगळा बाबा पुनर्जीवन झाल्या जेजूक आम्ही दोळ्यांनी पळून शिसाक वड संतोष भोगलो ताका पडे नसताना आम्ही तुझ्या उतराच्या मोठ्या सोऱ्याच्या आणि हांगा एकटायल्या भावा बहिणीच्या रूपान त्या जेजू भावार्थान वळखता बोलविल्या क्रिस्तावांची देख घेऊन तुवे आमकां दिली आत्म्याची आणि कुडीची देणी आमच्या भावा बहिणीमध्ये वडा संतोषान आणि उदार काळजान मांडतो या मोगाच्या जेवणावर आमकां कृपा दी क्रिस्तांच्या सोम्या वरवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो सोर पदवीदार देव
बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालू. वसून या ख्रिस्ताच्या मोगाने शांती तुमका धाडता. हालेलुया हालेलुया. बसूया. पहिले सर्तीत देवाकाच आगारिल्ल्या हो दीस फावो केल्या खातीर आज आमी इकरा भुरगीं पहिले फावटी जेजू उड्याक आनी वायनाक उरपाक सेवूक रादोशी जाल्या. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या फादर जोसेफ डिसोजा ताणें जायतो त्रास घेवन हो संभ्रम चलयला. तुमकां देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा फादर स्टॅनली आनी फादर रोमा आनी फादर फेलिक्स आनी फादर मर्यादास आनी सगळ्या फादरांक देव बरें करूं. थँक्यू डियर फादर. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या टिचरीक आवेलीन चेडणेकर. तिने आमकां जतन शिकोवन तयार केले आसा. तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू टिचर. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कॉयराक कॉयर मास्टर रवी चोडणेकर आनी तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आवयक बापायक ताणें जायतो त्रास घेतलेलो आसा. तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू डियर पेरंट्स. आयच्या दिसाची लितूची तयार केल्ल्या नवीन चोडणेकर आल्तार डेकोरेशन केल्ल्या फ्रेडा सोस निकिता दालमे जेसिंता डिसोजा मेबल फर्नांडीस जीविता फर्नांडीस रॉबिन दालमे. थँक्यू. फोटोशॉपिंग केल्ल्या रेजिना फर्नांडीस. व्हिडिओ रेकॉर्डेड केल्ल्या अल्विन फर्नांडीस. तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक एकच उतरान देव बरें करूं. थँक्यू वन एंड ऑल. आता विनंती करता आमची ल्हान भुरगीं पयली फावटी जेजूक स्विकार केल्ले आसा ताच्या काळजांनी देवा काका दिवन एक कंतार म्हणटले. दया करून काडले.